कारापूर सरवण पंचायत क्षेत्रांतल्या कोमळवाडा हांगच्या दुर्लक्षित तळ्याचो हिंटलँड पर्यटना खाला विकास करचो अशी मागणी थळावे लोक करतात। सैमाच्या वेंगेन आशिल्ल्या आनी तांबड्या साळकां खातीर फामाद आशिल्ल्या ह्या तळ्याचो पर्यटनाच्या नदरेंतल्यान विकास करपाक बरोच वाव आसून तळ्याचो विकास जायत जाल्यार गांवाची सोबीतकाय आनीकूय वाडटली। त्या भायर गांवचो आर्थीक विकास जावपाक हातभार लागतलो। ह्या तळ्याचो विकास करचो असो प्रस्ताव केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक आनी आदले मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारा कडेन मांडिल्ल्याचे थळावे सांगतात। आमच्या गांवान एक कोळंबाडो म्हणटा पळय थंयसर एक नैसर्गिक तळें आसा आनी त्या तळ्यान न्हू फक्त तांबडी कमळां फुलता। आनी त्या टायमार हांवें कितें केल्लें, आमचे उत्तर गोंयचे खासदार जेन्ना खासदार श्रीपाद भाऊ हांकां आनी तशेंच सर्गीय माजी मुख्यमंत्री मनोहर भाई पर्रीकर हांकां एक निवेदन पत्र दिल्लें की तेंच्यांनी ह्या तळ्याचें सुशोभीकरण करचें, जेणे करून आमच्या गांवान एक गांव नैसर्गिक वाड गांवची जावची, नैसर्गिक सौंदर्य वाडचें। तशेंच गांवच्या लोकांक जे स्थानीक आहा पळय तांकां काम मेळचें, तशेंच पंचायतीचे रेवन्यू वाडटले आसले, पूण त्या टायमार तें काम जालें ना। म्हणून आतांच्या सरकारा कडेन म्हाजी विनंती आसा की तेंच्यांनी दखल घेवन हिंटरलँड ट्युरिजमा अंडर हें काम करचें आनी आमच्या ह्या गांवची उदरगत करची।